नमस्कार, हांव सुवर्णा सतरकर. माझ्या यूट्यूब चॅनलार तुमचे सगळ्यांचे स्वागत करता. आय होप तुम्ही गणेश चतुर्थी डेकोरेशन व्लॉग पयला आसतलो. पळोवना जाल्यार प्लीज पळयात, लायक, शेअर आनी सबस्क्रायब करात. आयज हांव तुमच्या खातीर दुसरें कंटेंट घेवन येयल्लें आसा. तें खूब स्पेशल आसा. ह्या व्हिडियोन तुमकां पळोवपाक मेळटलें कश्यो 3 पिढी एकठांय जावन गणेश चतुर्थीचो फेस्टिवल सेलिब्रेट करता. तशेंच आमचें इको फ्रेंडली डेकोरेशन पळोवपाक मेळटलें. आनी आमी सगळ्यांनी केल्ली चवथीक केल्ली मस्ती, मजा, धमाल पळोवपाक मेळटली. 8 वर्सां जालीं आमी अशें इको फ्रेंडली डेकोरेशन करता. हे वर्साचें पळोवपाक गेल्यार भायर एंट्रन्साक आमी माडाच्या चुट्टांचें मल्ल विणून लायिल्लें, पताको लायिल्ल्यो, माटोळी आमी स्वास्तीक केल्लो, माटोळीचें सगळें सामान रानांतल्यान हाडलेलें. डेकोरेशनाचें पळोवपाक गेल्यार डेकोरेशनाक आमी पेपर, कार्डबोर्ड आनी झाडाचे ज्यो खांदयो पडलेल्यो आसता रानान जमनीर त्यो 2 हाडून आमी डेकोरेशनाक दोनी सायडीन लायिल्ल्यो. मागीर तशेंच नाचणी आमी साकार उगोवन काडलेली आनी ती आमी भिंतीक आनी सगळे कडेन लायिल्ली. सगळें आमी एनवायरमेंट फ्रेंडली केल्लें, जेणे करून परिसराक हानी जावची ना हेजी आमी काळजी घेतलेली. डेकोरेशन हें सगळें करताच आमी, तेज्या बरोबर एकठांय रावन देवाची सेवा करता, आरती करता. ते 5 दीस आमी सगळीं जाणां एकठीं आसता. सगळे काका काकी सगळीं जाणां एकठीं येवन जेवण रांदता, देवाच्यो आरती पुजा करता, फुगड्यो म्हणटा, फुगड्यो घालता. तुमी पळोवपाकूच शकतली व्हिडियोन कशी आमी सगळे जाणां एकठीं येवन फुगड्यो म्हणटा, फुगड्यो घालता, हांसत नाचत खेळत आरती म्हणत देवाची सेवा करीत कशें हे 5 दीस वयता तेंच कळना. आनी देवाचो विसर्जनाचो दीस येता. त्या दिसाक विसर्जन आमच्या थंय एक तळ आसा, त्या तळयेच्या देगेर जाता. गांवचे सगळे गणपती थंयसर हाडटा, दवरता, सगळो लोक जमता थंयसर. लास्ट एक आरती जाता आनी सगळे भुरगे जे आसा ते फोक बीन लायता आनी अशें हांसत नाचत देवाचें विसर्जन जाता. अशी 3 पिढी एकठांय येवन आमगेर हो चवथीचो सण साजरो करता. तुमी सगळें न्ही पयलाच आसतलें आमी कशी एकठांय रावन सगळें करता, देवाची सेवा करता, फुगड्यो म्हणा, आरती म्हणा, जेवण करपाच्या पासून सगळ्यो गोश्टी आमी करता, डेकोरेशन सुद्दां. जर तुमकां म्हाजो हो व्लॉग आवडलो जाल्यार डू लायक, शेअर एंड सबस्क्रायब. थँक्यू.